आज वेलिटाज युनिवर्स नव्या स्टेटाक विचार आसा आणि या पैनाक हांव मोस्ट एक्सायटेड आसा. या पैनाक आमी काण गेल्याम आमची बॅगां आणि ट्रेनाची तिकेट आणि फकत 2 घंटे भितर आमी पावताव प्रकृतीच्या सोबायेन बुडल्ल्या गावाक. थंयसर भोवून आमी परतली इतिहासाची पानां, गायली थोडी गाना आणि थंडायली थोडी मुसा. तांणी सांगले म्हाका समजना, हांवें सांगले तांकां समजना, पूण कोणाकी फरकच पडोना. वय मुस्त घुसपड आसलो, मुस्त गोंधळ आसलो. तशें म्हूण हांगासो अनुभव पाड आसलो गी? बिलकुल ना. आमी दर्या तडीन रायड केले, जिपार सफारी केली आणि रानान भोवल्या. इतलेंच न्ही, आमचे सगळ्यांचे फेवरेट खाण आणि खाण आणि खाण आणि खाण अशें खाण खाण खाऊन हांव तुमकां सांगूंक विसरली की आमी गेल्ल्या खंय म्हूण. तर सोमेस्तांक सुगमाणो ಕಣ್ಣುರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ. कन्नूर अंतरराष्ट्रीय एकमात्र टू व्हीलर रेंटल सर्व्हिस रॉयल ब्रदर्सने सॅफको रेंटल्स. खंयच्याय सिटीक येताना टू व्हीलर कलेक्शना पहिले मेन स्ट्रगल जावन आसा ऑटो सोदचे आणि तांचे चार्जेस. कन्नूरच्या सॅफको रेंटल्सांनी आमी बुक केले टू व्हीलर आमच्या स्टेशना मेसर येऊन पावून दिले. आता आयला टाइम वेलकम ड्रिंक पिवूंचो आणि त्या वेलकम ड्रिंकाचे नाव कन्नूर कॉकटेल. It's so refreshing. You buy one more. हर एक सिपांक नट्स मेळटात, पोपायची टेस्ट आसा, कॅरेटाची टेस्ट आसा, दुधाची टेस्ट आसा आणि ते पियेताना फ्रेश फील जाता. आम्ही चिंतले एक ग्लास कान घेऊन शेअर करचे म्हणून, बट आता आम्ही अनेक ऑर्डर करता बिकॉज आय एम गोइंग टू फिनिश दिस. केरळाचे कन्नूर पळोवंक मँगलोरा बरीत भोगता. माड, मसली आणि बीच. तशें आमी या पुटी इल्लो वेगळो अनुभव जोडूंक बीच रिसॉर्ट बुक केले. आमचे बॅग्स रिसेप्शना कडेन दवरून आमी भोवूंक गेल्या. ये जावन आसा मॅस्कॉट बीच रिसॉर्ट. ये बीच रिसॉर्ट जावनी हाची रेट मुस्त उणी. आजकाल खंयच्याय गावांत कोणायकी खंयसरी भोवूंक मुस्त सुलभ. कित्याक म्हळ्यार आतांच्या काळार आमकां खंय वसाचें जाल्यार आनी वाट गोतूना जाल्यार आमी यूज करता गुगल मॅप्स. पूण आदल्या काळार लोकांक मुस्त कश्ट जातले कोणाने आनी ताच्या चड कश्ट जातले बोटीर आनी शिपार आशिल्ल्या मनशांक वाट सोदूंक. देखून ती एक उजवाड सोदतली. पयलींच्या काळार ऑयल लॅम्प कोकोनट ट्रिया वयर दवरतलीं खंय. उपरांत एका घरात आनी लायट दवरूंक सुरू केले आणि त्या घराक आमी म्हणटा लायट हाऊस. आणि हे जावन आसा केरळाचे फर्स्ट लायट हाऊस, कन्नूर लायट हाऊस. आनी एक खोशीची विशय काले म्हळ्यार आमकां ह्या लायट हाऊसा वयर बसूंक जाता खंय. मस्त मेळटा दिसता. म्हाका मात पडलेले ऍक्च्युली मस्त मेळटात. तुम्ही गेस करा कितली मेळटा आसात म्हण आणि कॉमेंट सेक्शनार घाला. ते दोमेसार हांव वयर बसून पावता. म्हाका चलून पुरो जाले. कितली मेटा सडली आनी की मेटात. गुगल सांगता की 110 स्टेप्स आसात म्हणून आनी इल्लेशें वयर वचूंक उरला. हांगा येताना म्हाका आबाच्या घरा सोड आसायलो. माळ्ळेय म्हणटात अशेंत वयर वचूंक आसतलें. हे इल्लें पोरण्या बरी दिसता आनी कशें मेंटेन केला म्हाका गोत्त ना. हांगा आनी की केअरफूल आसाजे. या लायट हाऊसांत तुमकां 360 डिग्री व्यू दिसता आनी आमी रावचे रिसॉर्ट ते मॅस्कॉट बीच रिसॉर्ट. इशिल्यान आसा पयाम्बलम बीच. हांगा तुमी लायट हाऊसाक आयल्यात म्युझियमाक वचीत आनी धाकटे एक वॉकवे आसा, सो तुमकां त्या वॉकवेर वचून एन्जॉय करीत. थंड थंड वाऱ्या सांगाता. हांगा तावनूच आमकां दिसलो आमी वेसो दुसरो जागो. आणि हो जागो जावन आसा सेंट एंजेलोस फोर्ट. हाका कन्नूर फोर्टी म्हणटात. आणि क्विकली पळोवया भितर कालेपुरा आसा आनी ते पळयतना म्हाका कालेपुरा हिस्ट्री उडास येता म्हणून. फोर्ट युजली पयलींच्या काळार बांदतली डिफेन्सा खातीर आनी ट्रेड पर्पजा खातीर. हे फोर्ट पोर्चुगीजांनी बांदले 1505 आनी इंडियाक फर्स्ट पोर्चुगीज ट्रॅव्हलर आयिल्लो वास्को दा गामा आनी ताच्या इन्फ्लुएन्सा थ्रू हे फोर्ट बांदले स्पाइस ट्रेड करच्या खातीर. आमकां वाट चुकली जाय ते उलोवन हिस्ट्री. हे फोर्ट ट्रायंगल शेपार बांदला आनी मस्त कन्फ्युजिंग आसा. कोणी अटॅक करूंक आयल्यार कन्फ्यूज जाता की खंयतन आयल्यान खंयतन भायर. दोनी कुशीन आसात कॅनन्स, हातून मेटल बॉल्स उडयतले आनी ह्या डोराक आसात मेटलाचे स्पाइक्स. आमी एंटर करतना आमकां फर्स्ट मेळ्ळें एक जेल.
हें पळयतना इल्लेशें बेन दिसता आनी बेजारी जाता कित्याक म्हळ्यार कोण पुरो हांगा कोस्टोन मेल्यांत आसतले पाप आनी हांगा थोडे हॉरर गोस्टाची स्टोरीज पुराय सांगतात की हांगा थोडे स्पिरिट्स आसात म्हणून आसा गिना म्हाका गोत्तू ना बट हांगा आसल्ल्यांक आमी सस्तासो विशय मागया हांगा तान आमकां दिसता अरेबियन सी ह्या सियांत ट्रेडिंग जातले आनी हाच्या सांगाता कोणी दुस्मान येवचे दिसल्यार सोल्जर्स हे कॅनन्स यूज करतले डिफेन्सा खातीर डिफेन्स म्हणटना काळनी सोल्जर्स आनी कॅनन्स मात पावनातले आदल्या काळार तांकां गरज आसली हॉर्स घोड्याची आनी हांगा तुमी पळयतात हॉर्स स्टेबल ये फोर्ट एक्सपिरियन्स करून एक डान्स शूट करून 2 पारांचे जेवण जावन आमी हॉटेलाक गेल्या इल्लो वेळ रेस्ट करून फ्रेश जावन आमी परतून भायर भोवंक गेल्या आतां जाली 6:26 आनी आमी पळोवंक येता सनसेट जावनचे पळोवंक म्हणल्यार बरें की ऑलरेडी सेट जाल्या उपरांत पळोवंक मेळटा की गोत्तू ना आमी आतां आसा बुळपलन गार्ड ड्रायव्हिंग बीच सांगूंक गोत्तू कस्टून आसा ड्रायव्ह इन बीच ये इंडियाचे लॉंगेस्ट ड्रायव्ह इन बीच 4 किलोमिटर्स ड्रायव्ह वा रायड करून तुमकां वशीत आनी एशियाचे ड्रायव्ह इन बीचाचे टॉप 6 पोझिशनार हे बीच आसा मस्त क्लीन आसा हांगा मस्त सोबीत व्यू आसा आनी आमी सनसेटा टायमार पावल्या हांगाची रेम इल्ली घट्ट रावता तशें ह्या बीचा तडेर 4 किलोमीटर कार वा 2 व्हिलर वरयत तुमचे व्हेकल्स व्हरतात तर एंट्री फी आसा गोल्डन सूर्यो गोल्डन उदक गोल्डन रेव पळोवन मलाबार गोल्ड असो उडास आयलो पूण मलाबार गोल्ड काणयेचे ती बजेट आमकां ना सो आमी मलाबार फूड ट्राय करया म्हूण चिंतले आनी तें ट्राय करूंक आमी आज आयल्या अजवा रेस्टॉरंटात हांगा तलसेरीची बिर्याणी बरी आसा म्हणटात सो तेच काणयोचे म्हणून प्लॅन This is yum. I don't know what it is. Like sauce in eloncheni modle calling it tangy spicy. इतले दिला ना इल्ले पोटलेन घालून येता केरळांत मस्त रुचीक खाण मेळटा आनी पुराय मस्त चीप हांगासो लोक ह्या वेटर अंकला बरीस बारी मोवाळ आनी खुशाली बीच रायडा उपरांत पुरासान जावन आमी घट्ट जेवन भायर वेतना एक इंटरेस्टिंग चा दिसली जायते आमच्या गांवांत केटी वा कल्लड काटी आसा पळय तशेंत दिसले पूण इल्लेशे उलटा पुलटा दूद वयर चा सेकेल दुसऱ्या दिसा सकाळी उठोवन वाट सुकोन मुस्त पैन करून आमी एका जाग्याक पावला आनी थंय पावतना दुसरोच ड्रामा हांगा मोवाचो गूड केलो सो तांणी दोर घालो ते काडूंक आमचो टायमींग येवंक आनी तांणी दोर घालूंक सांबाळले पूर हांगा आयल्यान भितर ह्या सिरियस सिच्युएशनान ती फन्नी जावन आसले आमी सगळीं एका किचना भितर आमकां एकामेकाची भास समजना आमी हांसून नजो बट हे सीन मस्त फन्नी आसा आमी इल्लेशे लेट येताय आमकां मोस्ट दिसता जस्ट आमचो टायमींग समजता ताच्या वेती एक लेडी कम्फर्ट फॅब्रिक कंडिशनराचें उदक शेणोन मुसाक धांवडावन आसली थोड्यांक मूस साबले पूण आमी रायट टायमार पावल्या इल्लो लेट जातो तर आमकां अटॅक करती आली फायनली सिच्युएशन शांत जालें आनी आमी गेल्या एरळकुंड वॉटरफॉल्स पळोवंक 2 किलोमीटर ट्रेकिंग करून थंय पावयत वा जीपार वशीत आमी येताना जीपार गेल्या फाटी येताना ट्रेकिंग केलें एंट्री फ्री आसा जीप रायडाक एडिशनल चार्जेस आसात इल्लो वेळ हांगा रावचें मागीर तांणी म्हणलें की सकल उदकांत आमकां वचत म्हणून सो आमी थंय येता मागीर इल्ल्या वेळार ही एक व्हडलें वॉटरफॉल्स हाचे तावन 7 डिफरंट लेवल्सार धाकटे वॉटरफॉल्स भाशेन दिसतात आनी थोड्यान मात्र स्विम करूंक अवकाश आसा थंय थावन पाटी पावतना सांज जाल्ली आमी शीदा गेल्या बीच सायड खाण खावंक फर्स्ट आमी केलें फीश करी आनी गोळी अप्पम तारल्याची कडी म्हाका लायक ना ते हिमसान घाण बट हांगा ह्या कडेन हिमसान नातल्ली आनी नुस्तें तें इल्लें टोमॅटो गोज्जू बरी टेस्ट जावन आसलें ताचे उपरांत आमी टेस्ट करूंक गेल्या क्रंची अनियन पकोडा आनी बनाना पकोडा आनी तातूंत आवाज पळया कुरूम कुरूम
नेक्स्ट टेस्ट केल्ले मिठाक घाल्ले अनस. इट्स स्वीट सावर तितलें ना. इट्स लायक बॅलन्स जाला. इल्ले चिल्लीचे इल्ले मिठाचे आनी विनेगराचे इल्ले टेस्ट येता. बट आनी की चड दीस घालीचे आनी ताची टेस्ट येता जाता. आमी गेल्या मागीर आनी एक रावंड बनाना पोडी खावंक. केरळांत आसून बनाना पोडी खायना जाल्यार जाताली. ही जावन आसले आमचे कण्णूरचे 2 दिसाचें ट्रीप. हांगा येवन भोगलें की आमी हांगा फूड ब्लॉग करी जाल्ले म्हूण. कित्याक म्हळ्यार हांगा रुचीक खाण आसा आनी उण्या रेटीरी आसा. सो नेक्स्ट ब्लॉग आसतलें केरळांतच बट फूड ब्लॉग. Delicalo, bom, Gina.